नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगीताक 150 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या फाटभुंयेर राष्ट्रीय पांवड्यार वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगीत रचनेचो दीस मनयतले. उत्तर गोंय जिल्ह्याक धरती आबा जनभागीदारी अभियानाच्या फुडाकारान उत्कृश्ट कामगिरी करपी जिल्लो म्हणून आदर्श योगदान दिवपा खातीर मान्यतायेचें प्रमाणपत्र फावो जालां. गोंयांतल्या हॉस्पिटलांनी फावो त्यो सुविधा मेळोवन दिवपा खातीर गोंय सरकार यत्न करता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालय गोंयांत 8 ते 15 डिसेंबर मेरेन अखिल भारतीय नागरी सेवा फुटबॉल चॅम्पियन सर्तीचें आयोजन करतले. आतां पुराय खबरो. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगीताक 150 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या फाटभुंयेर राष्ट्रीय पांवड्यार वंदे मातरम हे राष्ट्रगीत रचनेचो दीस मनोवपाचें थारायलां. तशेंच भाजपानूय ह्या फाटभुंयेर गोंयांत लेगीत 7 नोव्हेंबराक सकाळीं 11 वरांचेर सगळ्या भाजपाच्या कार्यालयांनी एकाच वेळार हे गीत गावपाच्या खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां अशी माहिती गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी दिल्या. वंदे मातरम ह्या गितान भारतीयांमदल्या देशमोगाक उर्बा दिली. देशाच्या संस्कृती सयत सैमीक गिरेस्तकाय आनी भौगोलीक म्हत्वाचें सोबीत वर्णन वंदे मातरम ह्या गितान आसा. भारताच्या स्वातंत्र्य लढ्यात वंदे मातरमान सुटके झुजाऱ्यां मदीं चेतना तयार केली आनी म्हणूनच आयज देश स्वतंत्र जावन आयज आमी लोकशायेचेर राज्य करपाक पावले अशें दामू नायक हांणी म्हळां. शब्द नाशिल्लो. वंदे मातरम हो शब्द म्हटल्यार एक ऊर्जा आसा. वंदे मातरम ह्या शब्दाक भितर एक एदी व्हडली ताकद आशिल्ली की वेगवेगळ्या स्तरावयले जात धर्म आनी सगळे कांय पळयनासतना सगळे लोक जे आसा ते एकठांय ह्या शब्दा फाटल्यान आयले आनी ह्या गिताक अजरामर केलें. ह्या गिताचे बोल इतले सुंदर आशिल्ले की ह्या भारत मातेक म्हणजे आमच्या ह्या राष्ट्राक उद्देशून करतना त्या हातून भितर ताका देवाचें त्याच बरोबर निसर्गाचें आणि भौगोलिक सगळे हाचे वर्णन करतना एक मूर्त स्वरूप दिलें. उत्तर गोंय जिल्ह्याक धरती आबा जनभागीदारी अभियानाच्या फुडाकारान उत्कृश्ट कामगिरी करपी जिल्लो म्हणून आदर्श योगदान दिवपा खातीर मान्यतायेचें प्रमाणपत्र फावो जालां. देशभरांतली ही मोहीम आदिवासी समाजाक खासा करून पयसुल्ल्या वाठारांनी रावपाच्या सुवातींनी सशक्त करपाचो यत्न करता. हें प्रमाणपत्र भारत सरकाराच्या आदिवासी वेव्हार मंत्रालयाच्या सचिवान जारी केलां. फाल्यां सकाळीं 9:50 सगळ्या शाळांनी वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगिताचें सामुहीक गायन करचें अशें गोंय शिक्षण संचालनालयान मागलां. अंदू वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताक 150 वर्सां पुराय जातात. बंकिमचंद्र चटर्जी हांणी 7 नोव्हेंबर 1875 दिसा हें गीत बरयलें. ह्या घडणुकेक 150 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ह्या गिताचें प्रस्तुतीकरण व्हडा प्रमाणांत जावचें म्हूण ही कार्यावळ आंखल्या. ह्या गिताच्या सामुहीक गायनांत शिक्षकांनी नागरिकांनी विद्यार्थ्यांनी व्हडा प्रमाणांत वांटो घेवचो अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां. 7 नोव्हेंबर 2025 ते 7 नोव्हेंबर 2026 ह्या एका वर्साच्या काळात अशे जायते कार्यक्रम घडोवन हाडटले अशें परिपत्रकांत म्हळां. गोंयांतल्या हॉस्पिटलांनी फावो त्यो सुविधा मेळोवन दिवपा खातीर गोंय सरकार यत्न करता. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत फुडले 2 ते 3 म्हयन्यांत सगळ्यो सुविधा दिवन ते सुसज्ज करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. हें हॉस्पिटल दक्षिण गोंयच्या लोकांचो आदार आसा हाची आमकां जाणविकाय आसा. अपघातांत बळी पडपी लोकां खातीर न्यूरोलॉजी, न्यूरोसर्जरी, ऑर्थोपॅडिक्स आनी आपतकालीन सेवा सुरू करपा खातीर 5 प्रस्ताव सादर केल्यात. काल जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसकेंत ह्या विशयाचेर चर्चा जाल्या अशें तांणी सांगलें. मालभाट मडगांवां आयज अर्बन आयुश्मान भलायकी केंद्राचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम मंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, भलायकी खात्याची संचालक डॉ रुपा नायक आनी नगरसेवक तशेंच सरकारी अधिकारी हजर आशिल्ले. गोंयांतल्या हॉस्पिटलाच्या गरजेची वळेरी आमी तयार केल्या आनी गरजे प्रमाण ही कामां हातांत घेतले. गोंयांत 17 वेलनेस केंद्रां आसात आनी त्या सगळ्या केंद्रांनी अत्याधुनीक तपासणी मशिनां उपलब्ध करून दितले, जाका लागून मुळावे चांचणेचे अहवाल बेगोबेग मेळूंक शकतले अशें भलायकी मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाचो दर्जो वाडोवपाच्या हेतान मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा जाल्या अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें. एका म्हयन्या उपरांत हॉस्पिटलांतले कर्मचारी नेमपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी सांगलें. मालभाटच्या ह्या भलायकी केंद्राचो फायदो थळाव्यांक जातलो. मडगांवांत हे आदीं मोतीडोंगर हांगा अशेंच केंद्र ह्या आदीं सुरू केलां. रोखडेंच तिसरें केंद्र शिरवडे वाड्याचेर सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. राज्यांतली डंप मालाचे पावणे खातीर सरकारान ह्या पयलींच सुदारीत धोरण तयार केलां. जानेवारी सावन पावणेक सुरवात जातली अशी माहिती खण संचालक नारायण गाड हांणी दिल्या. राज्यांत खण वेवसाय नेटान सुरू जावचो हे खातीर राज्य सरकार यत्न करता. ह्या यत्नाचो भाग म्हणून खण ब्लॉकाचो पावणी करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. तशेंच खाजगी जमनींतल्या डंपाची पावणी करपाकूय सरकारान मान्यताय दिल्या. खण ब्लॉकांतल्या खनीज मालाचें उत्खनन आनी डंप मालाचे निर्गतीक लागून खण वेवसाय व्हडा प्रमाणांत सुरू जावपाक मजत जातली. डंपाचे पावणे खातीर शुल्कूय निश्चित केलां. पावणी जाल्ल्या 12 खण ब्लॉकां मदले 5 ब्लॉक सुरू केल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो। राज्यात वाडत आशिल्ल्या गुन्यांवामदी उत्तर आणि दक्षिण गोंयचो जिल्लो दंडाधिकाऱ्याक नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट ह्या कायद्या खाला अधिकार दिवन गोंय सरकारान राष्ट्रीय सुरक्षा कायदो NSA 1980 3 म्हयन्यां खातीर लागू केला। गृह खात्यान बिरेस्तारा जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण जिल्लो दंडाधिकाऱ्याक गरज दिसल्यार NSAच्या कलम 382 खाला आपल्या अधिकार क्षेत्रांत अधिकार वापरूं येता। अधिकृत राजपत्रांत उजवाडाक येतकच हो आदेश लागू जातलो। तशेंच सरकारान NSA खाला सल्लागार मंडळ स्थापन केलां। ताचें अध्यक्षपद मुंबय उच्च न्यायालयाचे आदले न्यायाधीश उत्कर्ष बाकरे हांणी केलां आनी तातूंत सायोनारा टेलिस लाड आनी वंदना तेंडुलकर वांगडी आसात। दक्षिण गोंयांतल्यान आतां मेरेन 3321 रानां हक्क कायद्या खाला दाखल केल्ले दावे निकालांत काडल्यात अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांतल्यान दिल्या। दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांच्या अध्यक्षते खाला ही विशेष मोहीम सुरू आसा। आयज ह्या मोहिमे खाला काणकोण तालुक्याच्या रान हक्क दाव्याचेर मडगांवचे जिल्लोधिकारी कार्यालयात चर्चा जाली। ह्या वेळार खोतीगांव, खोल आनी श्रीस्थळ ह्या वाठारांतल्यान आयिल्ल्या 409 दाव्यांची पळोवणी केली। क्लिटस हांच्या अध्यक्षते खाला जाल्ले हे बसकेत काणकोण तालुका उपविभाग समितीच्या अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो। गोंय सरकाराचे कला आनी संस्कृती खाते, माहिती आनी प्रसिद्धी खाते, गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ आनी दिपावली उत्सव समिती विठ्ठलापूर सांखळी हांचे जोड पालवान काल 4 नोव्हेंबराक विठ्ठलापूर सांखळी हांगा राज्यस्तरीय त्रिपुरारी पौर्णिमा उत्सव मनयलो। ह्या सुवाळ्यात सांजे 6 वरांचेर वाळवंटी न्हंयच्या कांठार दीपदान कार्यावळ जाली। उपरांत 8 वरांचेर आदिदेव पांडुरंग ही गायनाची मैफल जाली। उपरांत वाळवंटी न्हंयच्या पात्रांत राज्यस्तरीय नौकानयन सर्त जाली। त्याच प्रमाण पालखी उत्सव, त्रिपुरासूर वध अश्यो कार्यावळी जाल्यो। त्रिपुरारी पौर्णिमा उत्सवाक मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचे आमदार दो. चंद्रकांत शेट्टी हजर आशिल्ले। खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय गोंयांत 8 ते 15 डिसेंबर मेरेन अखिल भारतीय नागरी सेवा फुटबॉल चॅम्पियन सर्तीचें आयोजन करतले। नागरी सेवा कर्मचाऱ्यांक हे सर्तींत वांटो घेवपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर खात्या वतीन 10 आनी 11 नोव्हेंबराक सांताक्रूज फुटबॉल मैदान हांगा नागरी सेवा फुटबॉल पंगड निवड चांचणी आयोजीत केल्या। सरकारी खात्याचे नियमीत कर्मचारी आशिल्ल्या इत्सूक खेळगड्यांनी खात्याच्या मुखेल्यान सय केल्लें वळखपत्र आनी खेळपाच्या सामाना सयत सकाळीं 8:30 वरांचेर निवड चांचणीच्या थळार विभागीय खेळ आयोजक प्रकाश सतरकर हांचे कडेन संपर्क सादचो। खेळां आनी युवा वेव्हार खात्या वतीन 1 आनी 2 डिसेंबराक कला अकादमी पणजी हांगा 22व्या राज्य युवा महोत्सवाचें आयोजन करतले। ह्या वर्सा राज्य युवा महोत्सवाची संकल्पना विकसीत भारत युवा नेतृत्व अशी आसा। ह्या महोत्सवात युवा कलाकारांक लोकनाच पंगड, लोकनाच सोलो, फोटोग्राफी, कथालेखन, पोस्टर, पेंटिंग, वक्तृत्व, लोकगीत तशेंच लोकगीत सोलो, रांगोळी अशा प्रकारांत आपली कला कौशल्य दाखोवपाची संद मेळटली। तशेंच राज्य पांवड्यावेल्या जैतिवंतांक राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2026 राज्याचें प्रतिनिधित्व करपाची संद मेळटली। राज्य युवा महोत्सवांतल्या सर्तींनी वांटो घेवपा खातीर युवकांची पिराय 15 ते 29 वर्सां मजगतीं आसपाक जाय। म्हणल्यार 1 सप्टेंबर 2025 दिसा युवा कलाकाराची पिराय 15 वर्सां सकयल आनी 29 वर्सां परस चड आसपाक फावना। शिक्षणीक संस्था, युवा क्लब, संगीत संस्था, नोंदणीकृत युवा पंगड आनी राज्य खात्याचे पंगड तशेंच वैयक्तीक युवा कलाकारांची नोंदणी अर्ज, जल्म दाखलो, आधार कार्ड, बँक खात्याची म्हायती 23 नोव्हेंबर मेरेन ऑनलायन धाडपाक जाय। गोंयांत 30 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर मेरेन फिडे विश्वचषक 2025 सर्त सुरू आसा, जातूंत संवसारांतले नामनेचे खेळगडे वांटेकार जाल्यात। हो खेळ पळोवपाक सगळ्यां खातीर उक्त आसा। तिकिटा विशींची म्हायती worldcup2025.fide.com हाचेर उपलब्ध आसा। खेळ मोग्यांनी हाचो मुजरत लाव घेवचो। पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 32 डिग्री सेल्सियस तर किमान 23.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो। वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगीताक 150 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या फाटभुंयेर राष्ट्रीय पावंड्यार वंदे मातरम हे राष्ट्रगीत रचनेचो दीस मनयतले। उत्तर गोंय जिल्ह्याक धरती आबा जनभागीदारी अभियानाच्या फुडाकारान उत्कृश्ट कामगिरी करपी जिल्लो म्हणून आदर्श योगदान दिवपा खातीर मान्यतायेचें प्रमाणपत्र फावो जालां। गोंयांतल्या हॉस्पिटलांनी फावो त्यो सुविधा मेळोवन दिवपा खातीर गोंय सरकार यत्न करता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां। खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालय गोंयांत 8 ते 15 डिसेंबर मेरेन अखिल भारतीय नागरी सेवा फुटबॉल चॅम्पियन सर्तीचें आयोजन करतले।
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.